जुजेन ताच्या भावाक ताची वळख करून दिल्या उपरांत ते फाटी खाना गांवांत गेले आनी थंय तांच्या बापायक घडिल्ली सगळी संगत सांगली. मात आर्य जाकोबाक ताच्या पुताक मोर्चा दिनच पळयची म्हणली आशा देखून जुजेन दडिल्ल्या गाडवाचेर बसून जाकोब आनी 70 जाणां कुटुंबां सांजे सांगाता ते फाटी इजिप्ताक बैसान गेले आनी इजिप्तान ते जुजेचे कुटुंब कशे जियेले हे आयका. काणी सांगूंक मुखार येता कुंटल नगर फिरगजीचे बाय ॲशेल डिसोजा. ॲशेल तुका मोगाचो येवकार. एक फावटी कानान म्हणल्या गांवांत जाकोब आनी ताचे कुटुंब संतोषान जियेताले. जाकोब इसाकाचो पूत आनी देवान जाकोबाक इस्रायल म्हणून नांव दिल्लें. जाकोबाक जाय तितलीं जनावरां आस्त बरी धनदिरवे आशिल्ले. एक फावटी ताणें जियोनच्या गांवांत एक व्हडलो दुकोळ पडलो. न्हंयो बांयो सुकून गेल्यो आनी ताची जनावरां मरण पडलीं. ह्या कश्टांतल्यान सुटका सोडूंक जाकोब आनी ताचे सगळे कुटुंब बेर्शेबा गेले. थंयसर ताणें ताच्या देवाक बाली भेटयली. देवान एका दर्शनान जाकोबा लागीं म्हळें, जाकोबा जाकोबा, हांव तुज्या बापायचो देव. इजिप्ताक वचूंक येनाका, कितें हांव तुजे सोबत येतलो आनी तुजी एक व्हड परजा करतलो आनी परतून ह्या देशाक हांव तुका फाटीं हाडटलो. उपरांत जाकोब आनी ताचे कुटुंब इजिप्ताक गेले. इजिप्तान जुजे आदायतेदार जावन आशिल्लो. जुजे जाकोबाचो पूत. जुजे पाऱ्या लागीं वचून म्हणालो, म्हजो बापाय आनी म्हजे भाव इजिप्ताक आयल्यात. ते आतां गोशेनाच्या प्रदेशांत आसात. पारावान म्हळें, तांकां हांगासर आपण हाड. आपण हाडिल्ल्या उपरांत जुजे ताच्या बापायची आनी भावांची वळख करून दिली. पारावान विचारलें, तुमचें कासाब कितें? ताणें म्हळें, आमी तुजे सेवक. आमच्या पुर्वजां बरी आमी एक गवळी. कानान गांवांत एक व्हडलो दुकोळ पडला. आमकां कांय खावंक ना जालें. ताकाच आमी हांगासर थोडो तेंप रावंक आयल्या. मागीर पारावान जुजे लागीं म्हळें, सगळो इजिप्त गांव तुज्या हातांत आसा. तुज्या बापायक आनी भावाक रावंक एक भोव बरी सुवात दी. अशें जुजेन ताच्या बापायक आनी भावाक रावंक एक भोव बरी सुवात दिली. भुरग्यांच्या संख्ये प्रकार तांकां गांवच्या गांठा दोशी दिले. ती थंयसर गिरेस्त जाली आनी ताची संतत पडली. जुजेन ताच्या बापायक आनी भावाक भोव बरें करून बसले. ती थंयसर संतोषान जियेली. अशें जाकोब 17 वर्सां इजिप्तान जियेलो. ह्या काणयेक आमी कितें सांग शिकेत की म्हणल्यार आमी देवाचे वाटेन दवर मुखार सरल्यार मुखल्या जिवितांत तो समका आदार दिता. म्हजी काणी आयकल्यार तुमकां देव